प्रायमाचे तियात तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां सोमेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक पट कुशाल बुरी देवकार. प्रेक्षकांनो, खूब कुशालकाय भोगता म्हाका दर मंगळाराक रातच्या 9 वरांचेर तुमची भेट घेवंक. तेच भाशेन तियात्रांतल्या एका कलाकाराक, जावं तो मागीर सिनियर, मागीर तो ज्युनियर, मागीर फिमेल, मेल, म्युझिशियन, असलो कसलोच अंतर करिनासतना, प्रोफेशनल नॉन प्रोफेशनल असो भेदभाव करिनासतना कलाकारांक तुमचे भेटी काडूंक, तांची तुमकां बॅट करून दिवंक, तांच्यो येवजण्यो फुडें कितें पालकाचेर आसात, तांकां पालकाचो मोग कसो लागलो, पयलींच पालकार कशी भितर सरली, हें सगळें जाणा जावन घेवंक आनी तुमकांय कळोवन दिवंक. साबार पावटी अशें जाता की आमी एका कलाकाराक स्टेजीचेर पळयतात, ताची भुमिका वाखाणटात आनी तेच भशेन आमच्या मनान एक उत्सुकता निर्माण जाता त्या कलाकारा विशीं थोडे जाणा जावन घेवंक. आनी म्हाका दिसता हाकाच लागून घुडये आमी प्रायम टिवीन आमची तियात तियात्रीस कार्यावळ सुरू केल्या आनी आतां मेरेन हाच्यो सुमार 85-86 वयर एपिसोड्स चालवले आसात आनी साबार कलाकारांक आजुनूय हाडपाचें आमच्या मनान आसा. जशी जशी त्या कलाकारांक फावो जाता, जशें जशें आनी आमकां फावो जाता त्या प्रमाणे त्या कलाकारांक हाडून आमी तुमचे भेटीक दितात. हेंच नदरेक धरून आयज तुमचे सामकार हाडलां एक उर्बेभरीत तरणाटें, जाच्या आंगान कोंकणी माचेचो मोग शिस्ता, जाच्या आंगान कोलेचो गूण भरपूर रिगलोलो आसा, जाका जेन्ना आमी ताका कोंकणी माचेर पळयतात ताची ती भुमिका उकोण जावं, सिरियस जावं, कॉमेडी टायपाची जावं, तें भरपूर सोबोवन उडयता. हालींच्या काळार साबार काळ जालो तें प्रिन्स जॅकबाच्या ग्रुपान आसता आनी तांचो आतां सद्याक चालू आसलेलो तियात्र जाचें नांव म्हाका दिसता काजार.com, एकदम कॉमेडी स्वरुपाचो एकदम बरो तियात्र हे दिसांनी प्रिन्स जॅकबाचो गोंयभर हालींच मुंबय वचून आयला, गोंयभर आतां सद्याक चालू आसा, तातूंत तें एक्टींग कोत्ता. तें दुसरें कोणूच न्हय, तुमच्या सोमेस्ताचे वळखीचें बाय वॅलेन्सिया डिसोजा. तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान, प्रायम टिवीच्या नांवान ताका हांव आयज माय मोगाचो नमस्कार करून खुशाल बुरी देवकार दितां. नमस्कार वॅलेन्सिया भाय, खूब खुशालकाय भोगली तुका आमच्या प्रायम टिवीचेर हाडून. तुका कशें दिसता? एकदम बरें दिसता, ऑपॉर्च्युनिटी मेळली म्हूण. एकदम बरी गजाल, खूब काळ पासून मनान आसलें तुका हांव प्रायम टिवीचेर हाडटलो, पूण जशें तुका आमी तियात्रान पळोवन वळखता तशी खाजगी रितीन वळख नासली, म्हणटकच मनान जालें तुज्या सांगाताक. आनीक तुमचें एकलें कलाकार बाय रिमा परेरा जें मांदूर रावता, जें तुमच्या तियात्रान भुमिका कोत्ता म्हटलें, तांकां तुमकां दोगांकूय सांगाताक हाडून वेगवेगळे रुपान तुमची दोगांची मुलाखत करून आमच्या प्रेक्षकांक दितलो. तर रिमाबाय, वेळ खूब थोडो आसता आमकां, म्हणटकच जो कितें वेळ आसा तातूंत आमी मॅक्झिमम लोकांक दिवपाचें आसता, ताका लागून म्हाका वेळ वगडायनासतना भोव थोड्या उतरांनी तुजी स्वताची ओळख, म्हणजे तुजो जल्माचो गांव, तुजो घराबो, जाता जाल्यार तुजें शिक्षण, तूं आतां सद्याक कितें कोत्ताय आनी कोंकणी तियात्रांचो मोग तुका कसो लागलो? म्हजें नांव वॅलेन्सिया डिसोजा, हांव गांवांत कालांगूटचें. म्हज्या घरांत म्हजी मामी, भयण, भाव सगळीं आसा आनी म्हाका तियात्राची आवड म्हणजे म्हजो शापाय तियात्रीस जाल्लो आनी सो तो सद्दां कातारां म्हणटालो तेन्ना हांव तेन्ना ल्हान, लायक 6 to 7 इयर्स, हांव 7 इयर्स जाल्लें तेन्ना तो ह्या संवसारान सोंपलो. बट तो कातारां म्हणटालो तेन्ना आमकां उमेद येताली, तो नाचतालो ताका पळोवन आमकां उमेद येताली. तशेंच एक टायम म्हाका आमच्या फादरीन कातार म्हणपाक स्टेजीर हाडले इगोजीच्या हितून आनी सो त्या दिसाक ताणें म्हजी उमेद आनीक वाडली. एकदम बरी गजाल वॅलेन्सिया भाय, म्हणजे तुजो शेपाय एक तियात्रीस आसलो आनी तेन्ना तूं खूब ल्हान आसलें आनी तूं तुज्या शेपाक पळयतालें, तो कांतारा म्हणटा तो तुका वेगळीच उमेद भोगताली. म्हाका दिसता शेपायचो गूण तुज्या आंगान भितर सरलो दुबाव नासतना, इट इज अ हॅरिटेटरी कशें तें तुज्या आंगान भितर सरलें आनी तुका तियात्रांचो मोग लागलो, जाल्यार तूं सारको जल्माचो गांव आपूंय आनी तूं तुजें शिक्षण जाता जाल्यार सारकें. म्हजो डॅडी जावन आसा जुयार, सांजा सिंध आयलँड, बट कांय कारणाक लागून आमी कालांगूट रावताय, बट आमी हांव जालां कालांगूट, सो शिक्षणूय म्हजें कालांगूटच जालां. एकदम बरी गजाल. आनीक मागीर तुजो पयलोच तियात्र, म्हणजे नॉट आय एम नॉट सेईंग अबावट प्रोफेशनल, बट असो खंयचो तियात्र जाणें तुका भितर काडलें? आनी म्हजो पयलोच तियात्र हो समाज असोच चलतलो जो गांवच्या भुरग्यांनी केलेलो, डायरेक्टर बनट सिल्वेरा, तो 2004
ఫ్రమ్ కల్లంగుట్ ఎక్దమ్ బురి గజల్ 2004 అని సుమారు ఎక్దమ్ బురి గజల్ అండ్ మాకి తూ ప్రొఫెషనల్ మాచర్ కొషే భితర్ సల్లే అశేచ హౌ థియేటర్ అకాడమీ ఇన్ ద కాంపిటీషన్ షో సల్తలే దింగ సో మాకి ఎక్ టైం ప్రైజ్ మేవల బెస్ట్ యాక్టింగ్ సో కోణాచే థియేటర్ అన్ తో జుజే ఫ్రమ్ మాజర్డ్ ఐ సి సో మాకి తింగసన్ మాకి సి డిసిలన్ అప్నాచే థియేటర్ అన్ ఇంట్రోడ్యూస్ కేలే అని సిడ్డి సిల్వాచ హావెన్ దోన్ తియాత్ కేలే हां सिडी सिल्वाचे डॅडी डॅडी आमचो डॅडी एकदम बुरी गजल म्हणटकूच ताच्या उपरांत आनी कोण कोण फामाद तियात्रांचे तियात्रिस्तांचे ताच्या उपरांत हांव पाशकुवार रॉड्रिगीस मागीर एकलो सॅबी म्हूण माजोड्डेचो तियोतोन ताका हें करतालो आमी तोसीफ रॉयदे चिंचिणी अशें जॉर्ज अशें जायते तियात्रांनी आसलें एकदम बरी गजल म्हणटकूच तूं जेन्ना प्रोफेशनल तियात्रांनी भितर सरले तूं सांगता ते प्रमाणे तूं आतां कालांगूट स्थानीक जावन आसा म्हणजे थिंगाचे सिटीजन म्हणल्यार जाता हाव यू वूड एडजस्ट म्हणजे कालांगूटसान ते इतले पयस साश्टीन येवप आनीक हें सगळें कशें जमतलें जाता प्रोब्लम जाता बट एडजस्ट करचें पडटा एकदम बरी गजल जाका मोग आसल्यार उण वड्या घांटार पावता म्हणटा तसली गजल सारकी तुजी वॅलेन्सेबा खरें तुज्या आंगान गूण आसा आनी तुका तियात्रांचो मोग आसा म्हणपाचें तुजी जितली भोर घालून तोकोस घेवन तुजी एक्टींग करता ताचेरूच पळोवंक मेळटा की तियात्रीसपण तुज्या आंगान खूब भरपूर रिगलेलें आसा म्हूण आतां म्हाका सांग आतां तूं ह्या दिसांनी फाटलो साबार काळ आमी तुका प्रिन्स जेकबाचे ग्रुपान पळय ते हे ग्रुपान तूं कशें पावलें जेकबान म्हाका दोन पावटी पयले पावट कॉल केलो तेन्ना म्हाका तो चान्स पडूंक ना बट सेकेंड टायम म्हाका चान्स पडलो तेन्ना हांवें ताका वय म्हटले आतां कितलो काळ जालो सद्याक 4 वर्सां जालें जेकबाक एकदम बरी गजल वॅलेन्सेबे आनीक तूं साबार कांताराय म्हणटाय तूं तुका कसली भुमिका दिवं जावं तूं आओ जाओ गोवा तुमारा हे हातून तुवें एक नॉन गोवन उस्तरेची एक गोंय भायली उस्तरेची भुमिका केली एकदम सुंदर भुमिका केली एक नातुरल भुमिका केली नातुरल कला तुज्या आंगान आसा हातून कसलो दुबाव ना कित्याक लोक आमी जेन्ना ऑडियन्सान बसतात आनी जेन्ना आमी लोकांची रिएक्शन पळयता तें गोमोन येता की तुजी एक्टींग लोकांक खुबूच मानवता लोक तुका खूब उखलून दिता पूण त्याच बरोबर लोकांक जाणा जावंकूय जाय आसता की हें कलाकार कोण कलाकार खंयचे आनीक खुबश्यो बारीक सारीक गजाली जाणा जावन घेता त्या नोदरेक धरून आयज तुका आमी प्रायम टिवीचेर हाडलेलें आसा तर रिमाबाय अशी ल्हान आसतना तुज्या मनान कितें आसलें कोण मनान कितें आसलें कोण कोण जातलें अशें तियात्रिस्तूच जातलें वा आनी कितें तुजी इच्छा आसली आपूण कोण डॉक्टर जातलें इंजिनियर जातलें पायलट जातलें ल्हान आसतनाच म्हाका मामी डॅडी तियात्रा घेवन वयतलें सद्दां चिंतालें स्टेजीर वयतलें आनी आयज म्हजी वीश फुलफील जाली फुलफील जाली म्हणटकच मामी डॅडीचो सपोर्ट कसो मेळता आनी घरान भाव भयणीचो म्हाका सगळ्यांचो सपोर्ट आहा आनीक गांवचो लोक कितें म्हणटा गांवचो लोक पासून पयलीं मातशे फस्ट टायम म्हणल्यार चेडूं म्हणल्यार लोक सगळीं खबरो करतात बट मागीर सगळीं जाता सारकी सारकी गजाल कित्याक वॅलेन्सेबाय तूं एक्टींग करता तूं पालक गाजयता आनी साबार गांवांनी साबार देसांनी तूं भोंवता तुज्या आंगान आसलेली कला घेवन म्हणजे तूं तुकाच नांव न्हय तुज्या घराब्याकूच नांव न्हय पूण तुज्या कालांगूट गांवांक तूं नांव वाडटा हें तें चेडूं खंयचें कालांगूटचें अशें लोकांच्या तोंडांतल्यान भायर सरता म्हणटकच कालांगूट आपोआप लोकांच्या नदरे सामकार येता म्हणजे कालांगूट सारक्या एका गांवांत तुज्या सारकें गुणेस्त कलाकार आसा म्हणून एकदम बरी गजाल वॅलेन्सेबाय खरेंच खुशी भोगली म्हाका तुका आयज आमचे प्रायम टिवीचेर हाडून दुबाव नासतना कालांगूटचो आमी साबार आजून मेरेन साबार कलाकारांक हाडल्यात प्रायम टिवीचेर दुबाव नासतना आनी आयज तूं कालांगूटचें आमकां पावलें एकदम बरी गजाल म्हणटकूच आतां तूं जेकब प्रिन्स जेकबाक फाटीं तुका हांवें हातून म्हणजे ते आमचे 125 इयर्स ऑफ तियात्र सेलिब्रेशन केलां तातूंत सुर्गेस नेल्सन आफोन्सो हाचो तियात्र म्हाका दिसता गोराबो ह्या तियात्रानूय त्या तियात्रान कशें पावलें त्या तियात्रान म्हाका आमचो मायकल क्रेशसान इंट्रोड्यूस केलें आनी आमकांय उमेद ती म्हणजे आदलो तियात्र करपाक कितले शो जाले तियात्राचे 4 शो केले एकदम बरी गजल आनी म्हाका दिसता आनीकूय शो जावपाचे आसा तशें कितें हांवें मजाय कानार पडलेलें प्रेक्षकांनी तुमकां समज तर संदी मेळली जेन्ना फुडें घोराबो तियात्राचो जे आनीक शो जावपाचे आसात ते पळोवपाक जाल्यार तुमी तो जरूर चुकय नासतना पळोवचो
तुर वेलेंसे बाय अत मगानी के गजल दे तू आय सबर कैसेट इंचे रन सीडी इंचे सॉरी कैसेट न सीडी इंचे रहा मैं तू कांतारा मुंडा ना आय कल कौन कौन चाजुन पसं सीडी नहीं तू कांतारा मुंडले हमें सलवादोर दे कलागुड पशुकल दे कलागुड मगे हम सो तोसिफ एडल अनि जोशीनो ते ये एल्बम अच्छे रखा तर बोल एकदम बुरी गजल मुझे ये एल्बम आता अवेलेबल आसत मार्केट है ना ओए सर एकदम बुरी गजल मगस्त ओजरानी लाखानी प्रेक्षक तुका वेळार मजा समकर पळत ते जरूर ते एल्बम घेऊन तुझी स्वादिक ताळन म्हणलेली कांतारा आयकतले आणि तुम्ही कसलो दुबाव ना आता आणखी एक जाणं जाऊंक जाय असले म्हाका वेलेंसे बाय आता तू कालांगूट सारखे इतले पयस गांवांत रावता पयस असो न्हू पूण गोंयांत मातशे तो कोणशाक कसो आसता आणि तियात चडशे आमचे थंयसर बेज झालेले असतात म्हणटकच तुका आता ॲडजस्टमेंट कसो जाता तुझो आता तू बायक घेऊन वेताय वो तू स्पेशल कितें वॉट इज दिस थिंग लायक कित्याक कित्याक हें विचारपाचें कारण कित्याक साबार त्या त्या पयसुल्या गांवांतल्या चेडवांक उमेद आसता स्टेजीर चडपाची स्टेजीर काम करपाची पूण बाबड्यांक ट्रान्सपोर्टाचो आनी हेजो तेजो प्रॉब्लेम जाता म्हणजे ते तुवें कसो सोडयलो म्हणजे तांकां कितें शिकोंक मेळटा त्या प्रमाणे सांगल्यार चड बरें जावपाचें हांव ज्या दिसाक त्या तियात्रान जॉयन जालां त्या दिसाक हांव बसीन आनी आज लेगून हांव बसीन ट्रॅवल करतां आनी रावपाचे प्रॉब्लम म्हणल्यार जेकबाच्या ग्रुपान आमचे कांयच प्रॉब्लम ना आमी जेकबाचो शो करून जेकबागेर रावता सो जेकबाचे घर जावन आसा म्हाका एक दुसरी फॅमिली सो मोस्ट ऑफ द टायम हांव थिंगा आसता तियात जालो राती कोडे थिंगा रावताय मागीर येता आनी बसीनूच ट्रॅवल करता बसीनूच ट्रॅवल करता म्हणटकच तियात प्रोफेशन पयशां वाटेन एका चेडूं मनशाक फायद्याचो कसो ताचे आपलें जिवीत करून म्हजे बाबतीन हांवें पयशे वाटेन म्हणून करूंक ना पूण म्हाजी कला आशिल्ली पयशाचे वाटेन ते तुजेर हात दवरलेले तूं खंय स्पेंड करता मनी ते तशें दवरलेलें एकदम एकदम बरी गजल सारकी गजल वेलेंसे तूं पयशे कशे स्पेंड करता ताचेर आटपलेले आसा तो मागीर 5 रुपया मेळ 500 रुपया मेळ ताचो प्रश्न नासता खरेंच वेलेंसे खूब बरें दिसलें तुका आयज आमच्या प्रायम टिवीचेर हाडून तुजे कडेन भासाभास करूंक म्हाका तुजे कडेन खूब उलोवचें आसा तुज्या स्वादीक ताळ्यान म्हाका एक धाकटुशें कांतार कांताराचो वेळ सो कोर्स पासून म्हणून लोकांक दाखोवपाचो आसा पूण कितें आसता आमकां ही मुलाखत बॅट फुडें आसतना आमकां एक धाकटोसो ब्रेक घेवचो पडटा आनीक तूं खंयच वचो नाका तुका हांगासर उदक सगळें दवरलेलें आसा प्रेक्षकांनो तुमी खंय वचचें न्हय थंयच बसून रावात आमी रोखडेच हाजीर जातात पळत रावात प्रायम दीस इज इन्फो मिडिया प्रायम स्लॉट नेटवर्क एंड युअर वॉचिंग प्रायम युअर वॉयस युअर चॅनल ब्रेक जाल्या उपरांत प्रेक्षकांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक पट खुशाल बुरी देवकार प्रेक्षकांनो तुम्ही पयल्या वद्दाक म्हणजे ब्रेक जावचे पयलीं पळयलां आसतलें बाय वॅलेंसियान आपली सगळी बारीक सारीक जाता तो प्रयत्न करून माहिती आपली दिलेली आसा दुबाव नासतना ते एक गुणेस्त कलाकार जावन आसा ताच्या आंगान भरपूर कला रिगलेली आसा ते स्वादीक ताळ्याचे कांतुरिस्तूय बीण हातूंत कसलोच दुबाव ना आतां ब्रेक जाल्या उपरांत ताचे कडेन आमी फुडली भासाभास चालू करतात तर वेलेंसे बाय आतां तुवें आतां मेरेन सांगलां त्या प्रमाणे तुज्या अणभव प्रमाणे खुबश्यो गजाली तुवें उगडापे केल्यात तुजे बाबतीन वा तुज्या पर्सनल एक्सपिरियन्सा बाबतीन आनी आतां गेली 6 वर्सां तूं कोंकणी माचेर वावुरताय लोकांक उर्बे बरी दवरताय अशें केन्ना तुज्या मनान जायना की तुजो स्वताचो तियात्र बरोवचो आनीक लोकां सामकार हाडून दवरचो म्हण मतीन जायते हा करपाक जाय करपाक जाय म्हणटा अशें तुज्यो फुडल्यो येवजण्यो आसात आतां कितें आसा वेलेंसे बाय जशें आमचें तियात्र आयज उंचल्या पांवड्यार आसा तेच भशेन आमची कोंकणी फिल्मांय बीन जाता ते भशेन येवपाक लागल्यात नाना म्हणल्यार वर्साक 3-4 मुवी जाता तुका अशी केन्ना ऑफर येना की तुवें आमचे आपल्या फिल्मान हें करचें वा समथींग लायक डेट ऑफर येवंक ना बट जेकबान म्हाका एक पावटी चान्स दिलोलो जावंय नंबर 1 आतांच रिलीज जाला काल रिलीज जाला तातूंत हांवें डबींग केलां डबींग केलां ओके ओके एकदम बरी गजल म्हणटकच जरी तर तुका आतां वेळार म्हज्या सामकार
न्ही फकत गोंयांत न्ही फकत भारतांत आख्खे संवसारभरचो लोक तुका मजा सामकाऱ्या वेळार प्रायम टी व्हीचेर पळयता. आनी हातूंतले साबार जाणांनी तुका आमच्या कोंकणी माचयेर कोंकणी स्टेजीचेरूय न्ही फकत प्रिन्स जॅकोबाचे आनी साबार जाणांच्या तियात्रांनी पळयलां आसतलें. समज तुका आतां एक ऑफर आयिल्ली समज फिल्मान एक्ट करपाक आनी तुका तो फावो तसो एक रोल खंयचे एका दिग्दर्शपान वो एका बरोवप्यान बरयलो फिल्मान एक्ट करून जाल्यार तूं तुजें रिएक्शन कितें आसतलें? हांव हॅप्पी आसतलें. हांवें फिल्मां कोणाकूय पूण येवकूच जाय. वेरी गूड. पूण नॉर्मली तूं सगळे तरेचे रोल करता, सगळीं कॅरेक्टरां करपाक तुज्या आंगान शक्ती आसा. कॉमेडी जायना म्हणजे कॉमेडी सोडून दुरया आमी जाल्यार तुका सगळ्यांक खंयचो परस सगळ्यांक खंयच्या परस तुका खंयचो रोल करूंक चड आवडटा? म्हाका सॅड रोल करूंक चड आवडटा. बट जॅकोबाच्या ग्रुपान हांवें सदां नॅगेटीव रोल केला. बट हे पावट हांव सॅड रोल करतां आनी लोकांनी म्हाका खूब मानून घेतला. एकदम बरी गजल. म्हणटकच कितें आसता आनीक एक सिरियस टॉपीक हे वेळार म्हाका दिसता साबार तुजे पिरायेची वा तुज्या किन ल्हान वा तुज्या किन व्हडली चिडो मनशां म्हणजे फिमेल मनशां ज्यांच्या आंगान कला आसा तियात्रांचे आनीक तांकां जाय कोंकणी माचयेर चडलेले फॉलोड ना म्हणटकच तिवूय जाणा जावंक सोदतात. एक गजाल एका फिमेल कलाकारा कडल्यान जरी तर तियात्रांनी एक चेडूं मनीस भितर सरलें आनी एक्टींग करूंक लागलें जाल्यार ताचो परिणाम तांच्या घराब्याचेर कितें वायट जाता काय बरो जाता? ह्या समाजान उलयतली जायती आसा. बट लोकांची चिंतून आमी तर थंय फाटीं रावली तें सारकें न्हू. तुज्या मनान कितें आसा तूं कर, उलयतलो फाटल्यान उलयत रावतलो, उलयतलो आपूण स्टॉप जातलो. एकदम बरी गजाल सारकें. उलोवप्याक उलयतलो खंयचेय वाटेन, बरें केल्यार उलयता वायटूय केल्यार उलयता तातूंत कसलो दुबाव ना. बरो संदेश तुजो हे वेळार तुवें दिलो वॅलंसाहेब भाई. आतां म्हाका एक सांग कितें आसता साबार चेडो आंकवार आसा सर म्हणजे काजार जावचे पयलीं बरी एक्टींग करतात बरी पालकार लोकांक खुशाल करतात सगळें एकदम बरें आसा पूण काजार जालें म्हणटकच कांय कारणांक लागून घडये तांकां स्टेजीर येवपाक मेळना म्हणजे असले सिट्युएशन समज तर जालें जाल्यार तुजें डिसिजन कितें आसतलें? पळय सद्या जरी तर पार्टनर अलाव करता जाल्यार उमेदीन स्टेजीर कंटिन्यू करतलें, ना जाल्यार मागीर फुडें. पूण म्हाका दिसता तुज्या सारके कोणेच कलाकार कोणाची घरकान जाली जाल्यार म्हाका दिसता तुज्या त्या पार्टनरान असल्या कलाकारांक उत्तेजन दिवंक जाय, असल्या कलाकारांक आनीकूय एनकरेज करूंक जाय फुडें वचून. कित्याक हांवें फाटीं साबार चेडवां बायलांची इन्क्लुडींग चित्रा आफोन्सो सिनियर तियात्रिस्ताचे पासून आमी हांगा बॅट घेतलेले आसा. म्हणटकच तियात्रांनी वावर करप कांय कितेंच वायट ना, आपलो रेस्पेद आनी मान आपणें सांबावलो जाल्यार ही म्हत्वाची गजाल. म्हणटकच बॅलन्सेब कितें आसता आमी उलयता उलयतात सिरियस आनी टॉपीक मिक्स जातात. म्हाका दिसता हे वेळार म्हाका जाय आमचे लाखांनी प्रेक्षक तुका ह्या वेळार पळयतात जाता जाल्यार तुज्या आवाजान तुज्या स्वादीक ताळ्यान जशें तुवें स्टेजीर म्हणटाय तुज्या आवाजांतलो एक सोलो आख्खो जाल्यार आख्खो ना जाल्यार त्या सोलोचो एक वीर्स आनी एक कोरस तुवें आमच्या प्रेक्षकांक म्हणून दाखयलो जाल्यार खूब बरें जावपाचें. सांगता ते तुमी आयका बाबा आनी भयणांनी, इश्टाको थंय सदां सांबांक जाय अशें सांगलां आदल्या जाणट्यांनी. अ फ्रेंड इन नीड इज अ फ्रेंड इन डीड अशी इंग्लिशीन आसा म्हणी. इश्टाको ती इश्टाची आसा जाय त्या भासाची, इश्ट न्हय रे बरो पी वयता तो सोरो डायलॉग एम बॉयराचो. मदलो बी इश्टूचो आदार दिवन आपल्याचो वाऱ्यार तुका घालपाचो. इश्ट आसूंक जाय असलो गुन्यांव जाल्यार कसलो तोंडार तुज्या सांगपाचो. थोडे तोंडार फुलां मावता फाटल्यान खोबरो कोत्ता तो इश्ट न्हय रे दुस्मान तुजो. वा वा एकदम एकदम स्वादीक आनी तुज्या कांतारा खरेंच खुबूच ओर्त आसा, खुबूच खोलाय आसा आनी तुज्या आवाजान तें एकदम बेस बरें सोंपता. म्हाका दिसता तुवें कांतार माचेर गायलेलें आनी लोकांचो रिस्पॉन्स कितें आसलो? लोकांक खूब आवडलें कांतार, खूब कडेन म्हटलेलें आसा. डॅफिनेटली वेरी गूड. आनी दुवान आसतना ह्या कांताराक खूब ओर्त आसा, मिनींग आसा. तुजी कांतारां कोण कंपोज करता? तूं स्वताक कंपोज करताय काय तुका आनी कोण कंपोज? ना, म्हाका चडशीं कांतारां आमचो
बायलां म्हणटा जाल्यार साल्वादोर दे कलंगुटो कंपोज करता, डॉमनीक दे कलंगुटो करून दिता, आनी आमचो सोर्गेस्ट आदोल्फ सिल्वेरा आमचो गांव भाव तो म्हाका खंयच्याय टायमार फोनाचे लेगून कंपोज करून दिलोली आसा कातारा. हय सी म्हणटकूच तो आतां ह्या संवसारान ना, तोय जावन आसलो एक तियात्रिस्ट आनी गांवान गांवान कलंगुटचो शेजारी. खूब दुखाची गजल म्हणटकूच तुका एक बऱ्यांतलो बरो कंपोजर उणें जालो. तुवें केन्ना प्रयत्न करूंक ना? कित्याक हालींच्या काळार आमची तियात्र अकादमी बीन वर्कशॉपांक घेता त्या कांतारांक कंपोज करपाक. तुवें तुजी कांतारांक घडोवपाक केन्ना प्रयत्न करूंक ना? केन्ना करूंक ना, बट करपाक जाय. करपाक जाय आनी दुवा नासतना तुवें प्रयत्न केल्यार जरूर तूं सक्सेसफूल जातलें. कित्याक तुका तो गूण आसा कांतारां म्हणपाचो, आनी जेन्ना तुका कांतारां म्हणपाचो गूण आसा तेन्ना दुबाव नासतना त्या गुणा सांगाता कंपोज करपाचोय गूण आसता, तो फक्त उस्तून काडपाची गरज आसता. एकदम बरी गजल वेनन साहेब, म्हाका दिसता हांवें तुका आयज प्रायम टीव्हीर हाडून कसली चूक करूंक ना. कित्याक प्रेक्षकांक खूब आवडलें आसतलें तूं आयज आमच्या प्रायम टीव्हीचेर आयलें ना. अशें न्हय की तुका हांवें हाडलां आनी बाय रिमा सांगता तूं आयलें, पूण म्हाका पोरशें खूब डिमांड येतालो. म्हाका पोरशें खूब जाण सांगताले ते वेलन साहेब, आनी खास करून तुमचे कालांगूटचे तियात्रिस्ट भाव जांकां हांव वळखतां, खास करून रॅमी फेर्नांदीस जो दुबय आसतालो तो, आनी अशें साबार म्हाका आनी कालांगूटचे म्हजे आमचे प्रायम टीव्हीचे प्रेक्षकूय म्हाका म्हणजे जे कोण आमची कार्यावळ पळयतात, आमची कार्यावळ सगळ पळयतात, पूण तियात्रांचे मोगी तियात्रिस्तांचे मोगी तांचेच डिमांड आसलो तुका आयज प्रायम टीव्हीचेर हाडचें म्हणून. ह्या वेळार तूं म्हज्या सांगात बसलेले आसा आनी साबार तुका पळोवपी तियात्र प्रेक्षक म्हणजे तियात्र पळयणारूय तुका ह्या वेळार म्हज्या सामको तुका टीव्हीचेर पळयतात, तांकां तुज्या घरच्यांक तुज्या इश्ट मित्रांक तुका कितें सांगून दिसता? लोकांनी म्हाका स्टेजीर पळयलां, थोडी स्टेजीर ओकता थोडी जाण ओकना, स्टेजीर आसतना ओकता भायल्यानय जाल्यार थोडी ओकना. सो आयज ही ऑपॉर्चुनिटी मेवला कॅमेरा फुडल्यान बसोन म्हजो अनुभव सांगपाक, सो लोक म्हाका मानून घेतलो म्हण अशें असोच म्हणटा. एकदम बरी गजल, लोकांनी तुका मानून ऑलरेडी घेतला दुबो ना. खरेंच वेनन साहेब खरेंच खूब खुशालकाय भोगली तुज्या सांगता, भोव थोड्यो गजाली करून हातूंतल्यान आमची इश्टागुती वाडली. नाल्यार हांव सदां तुका स्टेजीरूच पळोवपाचो. हांव देव बरें करूं म्हणटा तुजी सांगात ती कलाकार बाय रिमाक जाका हांवें जेन्ना म्हणलें जाता जाल्यार वेनन साहेबूय तुज्या सांगाता घेवन यो म्हूण, तें एकाच उतरान म्हाका वयकार दिलो. तेंय जावन आसा एक बऱ्यांतलें बरें एक्टींग तुज्या उपरांत रोखडेंच तेंवूय प्रायम टीव्ही येवचें आसा. तर वेनन साहेब आय तूं आयज आमचे भेटेक आयलें, तुजी मोला दी इतलो पयस सावन तूं सकाळीं उठोन आमच्या प्रायम स्टुडियोंत आयलें, म्हाका नको तूं सारकें चाव पिलें जाल्यार डुबो नासतना तुज्या आंगान आसलेलो कलेचो गूण खरेंच वाकाणून दवरपा सारको जावन आसा. तुका कोंकणी माचयेर प्रायम टीव्हीच्या नांवान ह्या हजारांनी लाखांनी प्रेक्षक तुका आखो संवसार भरचे हे वेळार म्हज्या सांगाताक पळयतात, तांच्या नांवान तुका कोंकणी माचयेर लांब जिवीत आवडेता. तुवें हेच भाशेन कोंकणी माची सोबोवची, रंगोवची, सुरगरावची, म्हणजे सगळीं नटोवची आनीक कोंकणी माचयेर तुका लांब जिवीत मेळचें. तुका काळजांतान देव बरें करूं. तर प्रेक्षकांनूय हें जावन आसलें बाय वेनन्से डिसोजा जें सद्याक प्रिन्स जेकबाच्या तियात्रान काजार .com हातून तें भुमिका कोत्ता. दुवा नासतना तुमी तो तियात्र जरूर पळोवचो. ही कार्यावळ आमची तुमकां कशी लागली, तुमचे कितें फिडबॅक्स, तुमचे कितें क्रिटिसिजम वा तुमकां कितें आमकां सांगचें आसा जाल्यार आमचो ईमेल आयडी आनी वॉट्सॅप नंबर हो पळय हांगासूर टी व्ही स्क्रिनीचेर फ्लॅश जाता. तेन्ना मेरेन दर मंगळाराक रातच्या 9 वरांचेर पळोवंक विसरो नाकात आनी चुकय नाकात. प्रायम तियात्र तियात्रिस्त.